Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. वॅक्सिना विशीं प्रधानमंत्री मोदी कडेन व्हिडियो कॉन्फरन्सिंग केल्या उपरांत मुख्यमंत्री मिडिया कडेन उलयलो. वॅक्सिनेशन जे 16 तारखेच्यान सुरू जाता ताच्या संदर्भात मिटींग आशिल्ली. पूर्ण देशात 16 तारखेच्यान वॅक्सिनेशन सुरू जाता. आमच्या हांगासर जवळपास 8 ठिकाणी वॅक्सिनेशन जातलें. भितर 5 गव्हर्मेंट, 3 प्रायव्हेट आसा. The first identified जे आसा हे जवळपास अप्रॉक्सिमेटली 19,000 हेल्थ वर्कर्स गव्हर्मेंट आनी प्रायव्हेट सेक्टरांतले. बट फर्स्ट फेजीन म्हणजे पयले दिसा जे आमी 16 तारखे दीस जे म्हणटा एका सेंटरा वयल्यान जवळपास एक 100 जाणांक वॅक्सिनेशन, म्हणजे एक फर्स्ट पयले दिसा जवळपास 800 जाणांक सुमार तो सक्सेसफूल ट्रायल जी आसा ही सक्सेसफूल जातले. ही जेन्ना कोविडशिल्ड आनी कोवॅक्सिन अशा 2 तरेची इंडियन तयार केल्ली वॅक्सिनेशन आसा.